हाय, कशें? आयज हांव व्हिडियो करता तो उगडास करपाक. आमी जायत फावटी तियात्राक, पिक्चराक, जावं नाटकां, जावं एंटरटेनमेंट कितें आहा थिंगा वो गेमीक सगल्याक वयताय. पूण थोडोसो वेळ काडून एक एक फावटी आमी रेतीर आमी भाग घेवपाक आमी फाटफूट जाताय. आयज एक तुमकां सगल्यांक बरी संदी मेळटा. ऑगस्टाची, म्हणजे आयज 4 तारीख, 5 तारीख आनी 6 तारीख, 3 दीस ऑनलायन तुमकां सगळ्यांक रेतीर आयकपाक मेळटलें, रेतिरां भाग घेवपाक मेळटलो. घरा कडेन रावन तूं म्हापसा आसल्यार, घरा कडेन आसल्यार, खूंय काम करता, खूंय आसूं तूं, गाडी गाडी चलयता आसतना गाडी पार्क करून तुज्यान 6:30 ते 8:30 देखून तुज्यान रेतिरां भाग घेवपाक जाता. आनी ह्या रेतीर हिंगा थिंगा वचपा नाका, तुका ऑनलायन आहा सगळें. फकत स्क्रिनीचेर दाखयता, ऑनलायन रेतीर सगळें आहा तें. फकत तुवें प्ले स्टोरार वचोन झूम म्हूण तो एप तो डावनलोड करपाचो आनी थिंगा चोय क्यू आर कोड आहा तो स्कॅन करपाचो. स्कॅन करतरी थिंगा मिटींग I D म्हण आसतली. थिंगा 857 5989 2252 ही मिटींग I D घालतरी पास कोड आसतलो थिंगा 221107. तेन्ना तुमगेली I D login जातली, तुमच्यान त्या रितिराक भाग घेवपाक जातलो. जायती पेकोणी मेळटा देवाच्या जेजूच्या उतरां उदेशी. इल्लोसो वेळ काडया आनी जात जाल्यार आयज म्हणजे 4 तारीख, फाल्यां 5 आनी पोरवां 6, 3 दीस ह्या रितिरां वांट घेया. एक एक फावटी आमकां कुडीची आमी वाड कोताय, पूण आमच्या आत्म्याची वाड जावपाक असल्या रितिरां आमी भाग घेवपाची चड गरज. आनीक जरी तर तुमकां दिसता हो व्हिडियो कोणाकूय शेअर करपा जायो, शेअर कराय. कित्याक आमी खंयचो एक आत्मो तर साल्वार केलो, जायतीं बेसांवां आमचेर आमच्या घराब्याचेर देंवतलीं. जात जाल्यार शेअर कर आनीक ह्या रितिरां भाग घेवपाक दुसऱ्यांकूय आदार दी. सजमता आयज 6:30 सावन तुमी ऑनलायन रितिरां भाग घेता म्हूण सगळ्या तुमकां काळजां सावन देव बरें करूं म्हणटा.